वक्रतुंड महाकार्य की एक सणा निमित्तान एक मेळप जाता. फॅमिली ही कायम म्हाजे बरोबर आसा. तेजे खातीर व्हडली कांय चेंजीस ना. हांव कितें करता हें कळनाशिल्ले कारणान मातशें तें फाटीं फुडें जातालें. सो कोण तरी एक म्हणपा जाय की हो एक बरो एक्टर. हांव एक तर स्वता खातीर कांय मागना केन्नाच. हांव मागता जाल्यार सगळ्यां खातीर मागता. चवथ हो गोंयकारां खातीर व्हडा उमेदीचो सण. ह्या चवथीच्या निमतान सगळ्याक उत्साहाचें वातावरण जाता. बरेचशे गोंयकार जे गांवा भायर, राज्या भायर किंवा देशा भायर आसता ते परत आपल्या गांवांक किंवा मूळ घराक परतता आनी आपलो हो सण साजरो करता. अशेंच एक व्यक्तिमत्व आयज आमच्या बरोबर आसा आनी आमी आवर्जून ट्रॅव्हल करता एका ल्हानशा गांवांत ते कावरेपिल्ला. गोंयाच्या मातींतलो हो तांचो जन्म. ह्या तरणाट्यान आपलें जर नांव व्हडलें केलें आनी गोंयकारांचें जर नांव व्हडलें केलें तर तें महाराष्ट्रान केलें. जीव झाला येडा पिसा ह्या कार्यक्रमात फक्त गोंयकाराचेच न्हय तर पुराय महाराष्ट्राची तांणी मनां जिखले. आयज आमी आवर्जून आयला अशोक बाब फळदेसाय हांच्या मूळ घरा आनी गांवांत, ते म्हळ्यार कावरेपिल्ला. अशोक, थँक्यू व्हेरी मच. तूं जॉयन जालो आमकां ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान. आनी पयलें हांव आवर्जून तुका विचारता की सबंद तुजी फूल गँग आसा, फूल फॅमिली आसा आनी आमी जेन्ना भितर सरताले तेन्ना आमी पयलें की एकाच प्लॉट ऑफ लँडान तुमची सगळ्यांची घरां आसा. खरेंच बरें दिसता सगळे स्मायलिंग फेसीस पळोवन. तुका कितकें बरें दिसता एस्पेशली कमिंग बॅक टू युअर रुट्स? कितकें बरें दिसता हाचे परस एक हांगा येवपाची जी उर्जा आसा ती कायम आसता. कित्याक आपापल्या कामा खातीर सगळे जाण भायर गेल्ले आसता आनी एका सणा निमित्तान सगळे एकठांय येता. एक जॉयंट फॅमिली चे कारण हें की एक सणा निमित्तान एक मेळप जाता. ओके, तुवें म्हटलें की सणा निमित्तान मेळप जाता. ऑब्वियसली बरेचशे गोंयकार जे आसा ते खंय खंय पयस आसा ते आपल्या मूळ घराक मूळ एकामेकाक मेळपाक मेळटा. म्हाका एक सांग की ल्हानपणांतलो गणपती आनी आतां अशें कितें बदललां? म्हणजे आमी म्हणटा की एवरी टायम आमची लायफ फास्ट जाल्या, फास्ट पेस लायफ जाल्या. तुज्या खातीर आवर्जून विचारता कित्याक तूं ज्या इंडस्ट्रीन काम करता ते प्रत्येक क्षणाक स्ट्रगल आसा आनी प्रत्येक मोमेंट यू हॅव टू चॅरिश. ल्हानपण आनी आतांचो गणपती तूं आपल्या फॅमिली वांगडा हो कसो पळयता? तसो मेजर चेंजीस म्हाजे खातीर ना. कित्याक खंयी गेलो भुरगो तो कामा खातीर वता आनी जेन्ना घराडेन येता तेन्ना तो ताजे फॅमिली खातीर आसता. आनी फॅमिली ही कायम म्हाजे बरोबर आसा. तेजे खातीर व्हडली कांय चेंजीस ना. जी पयलीं जशी आशिल्ली फॅमिली तशीच आजुनूय आसा. तेजी म्हाका चड उमेद आसा की आजुनूय तशीच आसा आनी अशी आसतली मुखार, हेजी म्हाका खात्री आसा. ओके, बरेचदा आमी म्हणटा की गोंयकारां खातीर तुमी कितकोय व्हडलो जाला तरी तो आपलोच मनीस जाता. आमी तशे व्हडले सेलिब्रिटी अशे कोट करिना. बट म्हाका दिसता तुवें रिजनल सिनेमाचेर, रिजनल लेवलाचेर जेन्ना काम करता तेन्ना ऑब्वियसली एक सेलिब्रिटी लायफ एक्सपिरियन्स केला. म्हाका सांग तुजो हो स्ट्रगल. हांव आवर्जून विचारता की तुवें एक्टींग करियर जो चूज केलो पळय तातूंत भितर ह्या फॅमिलीचो कितको सपोर्ट आसलो? कित्याक तूं ज्या भागांतल्यान येता थंय व्हडलेशे ऑपॉर्च्युनिटीज म्हाका दिसना आनी अशा फिल्डाक तर खूब कमी ऑपॉर्च्युनिटीज आसा. कितको सपोर्ट आसलो फॅमिलीचो? सुरवातेक जेन्ना म्हाका आवड निर्माण जाली, नाटक करतालो तेन्ना तसो मेजर सपोर्ट नाशिल्लो. पूण कितें करता हें कोणाक खबर नाशिल्लें. कित्याक तसो एक कितें म्हणटा ताका परंपरा ना ह्या गांवाक की एक एक्टर जाला खंय तरी वचून, इंजिनियर आहा, डॉक्टर आहा, टिचर आहा. पूण एक एक्टर जातलो कित्याक म्हाकाय खबर नाशिल्लें आनी तेमकांय एक खबर नाशिल्लें. सो एक कोणाक विश्वास जावं हें नाशिल्लो. सो त्या कारणान कितें करता इतलेंच आशिल्लें. आनी सपोर्ट म्हळ्यार अशें ना की तें करनाका अशें नाशिल्लें. सो तो करता न्ही करूं दी. पूण जेन्ना कळ्ळें की हितून कितें तरी आसा आनी ऑब्वियसली भाव आसा तेजे खातीरच म्हाका दिसता हांव हांगा म्हणल्यार आसा. कित्याक फायनान्शियली सपोर्ट मेन जाय आशिल्लो. कित्याक हांव आफ्टर ऑल आवट ऑफ गोवा वचून शिकचें पडलें म्हाका. हांव मास्टर्स केलें. तशें खातीर फायनान्शियली आनी मेंटली आनी फिजिकली सपोर्ट आशिल्लोच घरचो, बापाचो आनी बाकी ओवरऑल फॅमिली लोकांचो. सो सपोर्ट आसाच, ना असं ना. पूण हांव कितें करता हें कळनाशिल्ले कारणान मातशें तें फाटीं फुडें जातालें. पूण आतां फूल सपोर्ट आसा. बरें, हांव आवर्जून तुमच्या बाबांक विचारतलो की कितको डिफिकल्ट आसलो हो क्षण, ऑब्वियसली तो मुमेंट. तुमकां एक्टींग विक्टींग करियर जातलें हें केन्ना दिसलेलें?
दिसली ना. तुमचो कितें अनुभव आसलो स्टार्टिंगाक? ना अनुभव कितें करता कांय कळना अशें दिसतालें. आतां बरें दिसता. आता जेन्ना तुमकां लोक रिकमेंड करता, लोक बरे बरे येता तेन्ना बरें दिसता. तेन्ना आतां बरें दिसता. ओके, तुम्ही आवर्जून भावाचें नाव घेतलें. इनिशियली वॉज इट अ गॅम्बल? तो करियर करता एक्टिंगान, खूब जाण करियर करपाक सोदता एक्टिंगान. हय, म्हणजे तशी गॅम्बल अशें न्ही, पूण कितें तरी करता न्ही म्हणून सपोर्ट करया. आतां कितें वर्सां आसा न्ही, ल्हान आसा अजुनी, शिकता. कितें ना जाल्यार मुखार पावून तो कितें ना कितें करतलो. शिकले कांय वेस्ट वचना न्ही, म्हणून शिकुनी म्हटलें आनी करुनी कशें करता तें. फुडें मागीर कशें जाता तें पळोवपाचें म्हणून सपोर्ट केलो तसो. सो म्हाका दिसता फॅमिली सपोर्ट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी जेन्ना भितर घरान तुमच्या भोंवताले, काही गजाली करताले तेन्ना म्हाका आवर्जून कांयशे एनेक्डोट सांगले. म्हाका आवर्जून तुमचें नाव पयलीं सांगा. म्हजें नांव संदेश काकोडकर. हय, आनी म्हाका एक सांगा, येदो व्हडलो सेलिब्रिटी हांगासर आसा, आमच्या खातीर तो सेलिब्रिटी न्हू, आमच्या खातीर आमच्या वांगडचो जशें आमी धरता. तुमी जेन्ना तेंच्या वांगडा ट्रॅव्हल करता, फॅमिली वांगडा ट्रॅव्हल करता, ताच्या वांगडा ट्रॅव्हल करता, काही अशे किस्से आसा सेलिब्रिटी लायफ तुमी एक्सपिरियन्स केले तुमच्या खातीर, जे तुमी हरशीं केन्ना एक्सपिरियन्स करूंक नासले? ट्रॅव्हल करतना म्हणा किंवा ट्रॅव्हल करतना आमी एकदां तागेले सांगली वताले सगळे बरोबर. आनीक आमी च्या पिवपाक बेळगांव राविल्ले. आनी बेळगांव भितर सरतनाच मेजा वयल्यान टेबला वयल्यान शिवा शिवा शिवा. हांवें म्हणलें रावा, शिवाच तो शिवाच. आनी तो भितर गेले, च्या पिले. आनी ज्या लोकांनी च्या जावन भायर वचपाचे ते थंयच रावल्यात आनी आमकां फुडें वचपाचें हेंच दिलें ना. आनी त्या लोकांनी ताका इतलो वयर काडलो की ताजे बरोबर ताजो इंटरव्यू घेतलो, ताजे फोटो आनी कितें करून आमकां मागीर एक 15-20 मिनटां आमकां थंयच दवरले. मागीर इतली ताजी ही पावली आनी आमकां हो भुरगो इतल्या लेवला पावतलो अशें आमी धरलेंच नाशिल्लें. तांणी कितेंय म्हणूं, पूण ताका मातसो फाटीं फुडें हें आशिल्लो. हो तें कितें करता, स्टेजीर नाटकां करतलो, गांवां नाटकां करतलो. हांवें म्हणलें ना, हो भुरगो एक दीस नांव काडटलो. आनी आज ताजें नांव खंय पावलें तें तुमी पळयात. बरें, बरेच तुमी म्हटलें शिवा शिवा, बरेच जाण तुका शिवा म्हणून अजूनय वळखता. म्हाका एक सांग, शिवा जावपाचो फाटलो जो स्ट्रगल आसा, प्रवास आसा, तो कितको डिफिकल्ट आसलो, एस्पेशली कमींग फ्रॉम दीस रिमोट प्लेस, मागीर सिटीन वचप, ललितान तूं शिकप, आनी फ्रॉम ड्रामा टू अ फूल फ्लेज सिरियल, हो प्रवास कसो आसलो? खूपच डिफिकल्ट आशिल्लो. कित्याक एक तर कॉम्पिटिशन खूब आसा, वास्ट आसा. तेतूं भितर हांव गोंयचो भुरगो आनी मेन जे सिरियलीन लागता ती भाशा, तेंच जर ना जाल्यार तूं कांयच करपाक शकना. आनी म्हाजे कडेन असो एक टास्क आशिल्लो त्या टायमार की एक तर मराठी उलोवपाक जायच, पण कोल्हापुरी जो लहेजा आहा तो उलोवपाक जाय. पूण हांव केन्नाच तसो उलोवना. सो तेजे खातीर कितें, आनी जेन्ना आमचो डिरेक्टर विनोद लवेकरान म्हाका जेन्ना कास्टिंगाक जेन्ना ऑडिशन चालू आशिल्लें, सो तेन्ना एक फिजीक पळोवन ओके हो करूं शकता, कित्याक ताका तशी फिजीक आनी तशी बॉडी त्या टायपान आशिल्ली. सो हांव म्हाजो वर्कआवट आनी हें चालू आशिल्लो. तेजे नंतर जो म्हाजो प्रवास सुरू जालो की लहेजाचेर काम करप, जावं तेजे भितर कुस्ती शिकपाचें आशिल्लें. सो अशे बरेचशे शिकपा सारकें खूब आशिल्लें आनी त्या टायमार ते शिकत गेलो आनी ताका लागून म्हाका दिसता हांगा म्हळ्यार हो प्रवास जाला. दॅट्स नायस. परत म्हाका एक सांग, आतां शिवा फाटल्यान तुजो जो प्रवास आतां सुरू जाला, ऑब्वियसली सेलिब्रिटी लायफ म्हणा किंवा एक्टींग किंवा ग्लॅमरस करियर म्हणा, हाका डे टू डे स्ट्रगल आसता. मागीर ते फिजीक मेंटेन करप आसूं किंवा बाकीचो सगळो स्ट्रगल आसूं, कितपत डिफिकल्ट आसा टू बी ऑन टोज, एस्पेशली बींग अ नॉन मराठी. महाराष्ट्रान तरी तुका तो एक्सेप्टन्स आसत नासत, बट बींग अ गोवन तो कितको एक्सेप्ट? म्हाका दिसता तुका एक सेकंद अशें आसना की जेन्ना खंय भायर सरता एक तर ऑन टो रावचें पडटा. कित्याक एक तर लोकांच्या नजरेन रोखडो वळखता की बाबा हो कितें तरी दुसरें काम करता, कितें तरी व्यसनां लागला, हेंय कोणाक कोता येना. सो त्या गोश्टी कडल्यान एक तर हांव अलिप्त आसा. सो एक तर कितें लोकांनी एक तर हें घेवपाक जाय, आदर्श घेवपाक जाय. सो त्या हेणी हांव म्हाजी रुटीन दवरता. सो जो फिजिकल आसूं
सो मेंटली आसूं जावं कामाच्या बाबतीन आसूं. सो कोण तरी एक म्हणपा जाय की हो एक बरो एक्टर आनी बरो स्वताक मेंटेन दवरपी एक बरो पर्सन, एक ह्युमन बींग. ओके. बरेचशे तुजे कलिग्स म्हाका दिसता हांगा आयले आसले, मागीर टॅक्निकल जावं डायरेक्टर जावं किंवा तुजे वांगडचे जे कोण काम आसले को स्टार्स आसा ते हांगासर आयल्या गांवांत ह्या. बरें, तांचो एक्सपिरियन्स कसो कित्याक जेन्ना आमी ह्या वाठारांत म्हाका दिसता हांव पावला, पण आयज ह्या लोकेशनाचेर हांव फर्स्ट टायम पावला. इंटरनेट कांयच ना हांगा, यू आर एक्चुली डिस्कनेक्टेड. तुजी फास्ट पेस लायफ आनी हो लेड बॅक कायंड ऑफ विलेज लायफ कितपत हाव डू युअर कलिग्स रिस्पॉन्ड टू? खरें सांगू, जेन्ना हांव सेटार सांगता की म्हाजे घरा कडेन खंयचेच नेटवर्क ना, सो तेमकां एक तर हांव फटवले दीस दिसता. आनी जेन्ना म्हाजे जे कलिग्स आयिल्ले हांगा बरेचशे येवन रावन गेले, सो तेमकां कळ्ळें की हांव खंय रावतां एक तर आनी एक ऑर्गेनीक प्लेसीक हांव रावतां आनी ऑर्गेनीक खाता हें तेम पळोवन ते पीस जाले पयलीं. कित्याक शहरांत रावपी लोक आनी हांगा झाडी पळोवन ते एक तर पीस जातले. सो तशेंच जालें, कित्याक एक तर पापान सगळें भोंवून दाखयलें. कित्याक हांगा आजू बाजू पळयलें जाल्यार सगळें झाडी आनी कुळागर आसा. घरचें आसा की भायल्यान विकत हाडून खावपाकच जाय अशें ना, की उपाश पडटलो अशेंय ना. घरचें रोवन तूं घर खावपाक शकता आनी जागा आसा, आस पयस जागा आसा. सो एक तर वेगळेपण आसाच. आनी म्हाकाय वेगळें दिसना कित्याक हांव हांगाच जल्मला आनी हांगाच रावता. सो तेमकां पळयतकीर तें ऑब्वियसली एक स्वर्ग पळयल्ल्या भशेन दिसता. ओके. परत तुजे मराठी सिरियलींतल्यान प्रवास जालो, हिंदी कडेन तूं वळ्ळो, परत तुजो आतां एक नवी सिरियल सद्या चालू आसा सन टीव्हीचेर, सो सन मराठीचेर. हो सगळो प्रवास तूं फुडलो तुजो विजन जर कितें आसा तुका स्वता खातीर जाल्यार तें कितें आसतलें? हांव सद्या फोकस आतां ह्या सिरियलाचेर आसा. प्रोजेक्ट आसा, इन लायन आसा, पूण सद्या हांव डिस्क्लोज करना कित्याक ते पायपलायन. हय. सो आसा, प्रोजेक्ट्स आसा आनी जेन्ना ही सिरियल सोंपतली तेन्ना त्या प्रोजेक्ट्सा हात घालतलो. बरें, हांव एक जर कॅन्डिडेट तुका विचारीत की गणपती कडेन ह्या वर्सा तुवें कितें मागलें? हांव सदांच गणपती कडेन मागता की आमचें कुटुंब एक आरोग्य दिवचें कुटुंबाक आनी एक एकठांय रावचें, ना झगडी ना हें अशें कितेंच दिवचें न्ही, संकट येवचें न्ही कसलेंच, आनी खूश रावचें. इतलेंच हांव एक तर स्वता खातीर कांय मागना केन्नाच. हांव मागता जाल्यार सगळ्यां खातीर मागता, अशी म्हाजी पयलींच्यानच आसा. ओके. बरें, सगळे एग्री करता, सगळ्यांनी तेच मागलां. बरें, आनी तुका विचारीत जाल्यार हांव की तुजो ह्या चवथीच्या निमतान जे आमचे जे पळोवपी आसा तांच्या खातीर जे एस्पायर करता इन दीस ग्लॅमरस वर्ल्ड, खुबदां बरेंच म्हणटा की म्हाका एक्टर जावंक जाय, ते मागीर ते बॉलिवूड बीन तातूंतच पळयता. तुका जर जेन्युइनली कोण खरोच कलाकार आसा, ताच्या भितर हो एक गूण आसा, ताका जर तुका मेसेज दिवंक जाल्यार तूं कितें मेसेज? ना, म्हाजे खातीर अशें खूब जाण, म्हाजे कडेन खूब जाण येता की म्हाका एक्टर जावपा जाय, आनी बरेचशे जाण व्हिडियो करून घालता हेजेर इंटरनेटाचेर आनी आपूण एक्टर म्हणून हें करता. सो खरोच जर तूं एक्टर जावपाक जाय, एक्सपिरियन्स घेवपा जाय खंय तरी वचून, एक तर ग्रुपान वचून, अदरवायज शिक्षण संस्था आसा थंय शिकयता. मेन उद्देश कितें आसा ह्या फिल्डांतलो की एक तर तुका एक्सपिरियन्स जाय, तूं कितें करता, तूं भाव तुका व्यक्त करपा जाय शेवटी. सो ते जर तुका भाव तुका पयलीं खबर आसतात जाल्यार तूं ऑब्वियसली व्यक्त करपाक शकता. हांव ते एक तर नाटक फिल्ड आसूं खंयच्याय फिल्ड आसूं, तुजे भितर जे भाव आसा आनी ते निर्माण करचे पडटा अशें म्हाका दिसता. ओके. बरेचशे मराठी एक्टर्सूच हांव म्हणटा, कित्याक तूं त्या लिगान काम करता, मागीर सिरियल एक्टर जावं किंवा बाकीचे सगळे जावं, सुबोध भावे जावं किंवा प्रसाद ओक जावं, हे सगळे जाण एक्टर्स म्हणून सुरवात केली. तांच्यांनी खंय तरी रायटिंगान पळयलो, स्क्रीन प्लेन पळयलें, बाकी थोडे डिरेक्शनान गेले, हे सगळे पळयतात. तूं मे बी एनादर 10-15 ऑड इयर्स अशें म्हणुया, गोंया खातीर तुजो कितें प्रोजेक्ट आसतलो? यू हॅव समथींग इन मायंड दॅट यूड लायक टू टीच? नाकाच, हांव एक 2 वर्सां भितर गोंया प्रोजेक्ट करता. हय, 2 वर्सां भितर एक जे तूं शिकलो ते परत यू वॉन्ट टू गिव बॅक टू द येस कम्युनिटी. हय, तशें आमचे प्लॅन चालू आसा. सो 2 वर्सां भितर गोंयाक प्रोजेक्ट करता. ओके. अशोक बाब, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनींग अस. हांव जाणा तूं बिझी शेड्यूल आसा, तूं त्या बिझी शेड्युलान तुवें गणपती खातीर आनी ऑब्वियसली आपल्या फॅमिली खातीर वेळ काडलो. आनी ऑब्वियसली आमी म्हणटा की पळयतना आमी एक सेलिब्रिटी पळयता, एक मनीस पळयता, बट खुबदां आमी इफ यू कॅन पॅन दी एंटायर फॅमिली, जो सपोर्ट सिस्टम आसा तो हो आसता.
आम्ही फक्त शिवाक पळयता किंवा अशोकाक पळयता, बट देन अगेन दीस एंटायर सपोर्ट सिस्टम वर्क्स आणि खंय तरी चवथीच्या निमतान हे सगळीं जाणां एकठांय येता आणि हो सण मनयता. म्हाज्या कडच्यान हांव गणपती बाप्पा कडेन एकूच मागतलो की हो एकठांय तुमचो हे जे घटपण आसा ते अशेंच उरचें आणि हे स्मायलिंग फेसीस जे हांव पळयता आणि खूब आसतले फॅमिली मेंबर्स तुमचे, हे स्मायलिंग फेसीस अशेंच उरचे आणि हो तुजो प्रवास ग्लॅमरस फिल्डाचो प्रवास फक्त तुजेंच नांव न्ही, तुज्या घरच्यांचेंच नांव, ते पुराय गोंयकारांचें नांव तुवें अशेंच वयर काडचें ह्या एका हेजेर विशाचेर हांव गणपती कडेन मागता. देव बरें करूं अशोक. थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग. प्लेजर. थँक्यू. गणपती बाप्पा मोरया. सुख करता